जीत तर माझी झाली तरी फळ त्यांना मिळालेलं असा. तसेच आमच्या आमदार अजित भाई आरोग्कर यांनी सुद्धा जे 3.5 वर्सां काम केलेले असा त्याची खंय तरी पोचपावती म्हाका मेळिल्ली आसा. आणि हांव खंय तरी एक स्टँड घेवन उबें आशिल्लें भंडारी समाजाचे हांव मेंबर आसलें तितून हांवें खंय तरी स्कॉलरशीप भुरग्यांक दिल्ली आसली. ती भुरगीं म्हाका खंय तरी विसरूंक ना तेजें खंय तरी म्हाका एक फळ मेळिल्लें. पंचायतीन आसल्या गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानची हांव वायस प्रेसिडेंट आसलें पेडणे ब्लॉकाचे. तेजें म्हाका खंय तरी काम केलें तेजें म्हाका खंय तरी फळ मेळिल्लें आसा. आनी गेले कित्येक वर्सां म्हाज्या मिस्टरांचे जे 3 वर्सां टॉप तेजे फाटल्यान म्हाजो तेजे फाटल्यान हांव 2दा हेजूच आमी जें काम करून आयलां तेजें फळ म्हाका हें मेळिल्लें आसा. जे लीड घेतला ताच्या संदर्भात म्हाज्या वांगडा प्रचार केलो आनी तेंचें काम आसा जें आमी सुद्दां मोर्चे केन्ना पावूंक नासले. हांव म्हाज्या बांद्रे पुरतीच आसलें पेडणे पुरती आसलें आनी कसले तरी आयज कारण गावले इलेक्शनाक रावले मोर्चे पर्यंत पावले मोर्चेच्या घरांत पावले आनी त्या घरान ज्या वाड्यार जे भाईन काम केलां तेचे वचत थंय म्हणून आमी भाई आसा थंय आसा तितून म्हाका आनीक उत्सव दिसलो आनी म्हाका सुद्दां काम करपाची म्हणजे हांव जर आयल्या उपरांत म्हाजें खंय तरी फुडें वचपाचें विचार नासता ते भाई खातीर. एकंदर फर्स्ट म्हाका अशें दिसता की MGP BJP यांच्या वांगडा युतीचे सरकारा वांगडा तुवें हे जे युतीचे सरकार असले आणि युतीची तिकीट म्हाका मेळ्ळी. त्या बरोबर जी युती असल्या तेंच्यांनी तितलीच म्हाका आमच्या कडेन प्रचार केल्लो आसा. युती आनी हे करून एक्झॅक्ट इतली तरी लीड आसपूच जाय आनी ही लीड युतीची आनी हेजी आसा हे सुद्दां तितलेच खरें आसा. जे तुमच्या तुमकां आतां सांगूं शकता देववाडा आमी कित्या फाटी आसा तो वेळ आनी काळ आयल्यार तेन्ना हांव उलयतलें कित्या फाटी आसा पळय तेन्ना टायम येवनी आनी तो वेळ येवनी तेन्ना हांव तुमकां स्पश्ट सांगतलें तुका अशें म्हणचे आज रॉंग आसलो असं तुमकां म्हणपाचें आसा. हांवें सांगलें न्ही हांव जेन्ना टायम आनी वेळ येतलो पळय तेन्ना हांव उलयतलो तेजेर आमी विचारूय करतली की तो बूथ म्हाका कित्याक फाटी तुम्ही मॅक्झिमम बुथाचे जेन्ना म्हाका तिकीट जेन्ना आमकां 3 आमी इश्यूक आसली मोर्चेची 2 आमची भायर सरली म्हणजे आमचे डेव्हलप जाले आमचे डिस्कशन जाले आमी हांव रावले तेन्ना प्रत्येक जाणा आख्ख्या मांद्र्यांनी आख्ख्या पेडणे की माई येवकूच जाय ह्या सगळ्यांचे जे हे आसले पळय माई जाय सगळ्या आख्ख्या पेडण्यान माई जाय ह्या हेतूसून जे तेंचे जे हे आसले तेतूसून म्हाका खूब उमेद जाली. आनी हांवें जो प्रचार केलो पळय तो खरो म्हणजे एक वोट मागूंक ना एक अशें म्हणजे माई तूं आतां पंच मेंबर आसा पंच मेंबर आसा आनी ज्यो म्हाजी जी जागा आसा ती आतां कोणाक बसोवपाची आसा ते आमी आमदारा कडेन चली एक दिवपाची बी हा चली एक बी दितली वाडा जी आसा पळय तेंचे कडेन उलोवन चली एक संदी दितली फॅमिलीक आमी सगळी वाड्या वयली आमची जी आसा पळय कित्याक म्हाज्या वाड्यार तशी म्हजे लोकूय म्हाज्या बरोबर आसा म्हाज्या लोकांचें जें मत आसा म्हाज्या आमदाराचें मत आसा तेजेर उलोवन आमी आमच्या माईक कॉंग्रेट करता माई एमची तिकेटीचेर जी सिंह सिंबलाक रावलेली आनी आयज ती 3486 मतां घेवन लीड घेवन निवडून येयल्ली आसा. खरेंच हेच्या फाटल्यान आमचो आमदार लाडको आमदार जेचे मोठे श्रेय आनी तेजी मिसेस सिद्धी आरोलकर तेंचें व्हडलें श्रेय आसा. आई फाटल्यान ती खंबीरपणे उबी आशिल्ली रात दीस ती वावरताली आनी आमदाराच्या सहाय्यान आयज माई इलेक्ट जावन येयल्लेली आसा. म्हणून हें जसो सगळ्या आमच्या मोर्चे मतदारसंघाचो विजय आसा तसोच भाईचो विजय आसा. किरण केल्ल्या पोच जी काम 2.5 वर्सां तो भाईन काम केलां त्या कामाची पोच पावती माईच्या रुपान आयज मेळिल्ली आसा. किरण तुवें बूथ वायज कावंटींग पळयलें जाल्यार मांद्रे गांवांत सगळें एक बूथ सोडलो जाल्यार आमी सगळ्या बुथार लीड करता आनी भाईचं काम जो आसा ह्या बाकीच्या सगळ्या आमच्या कितें म्हणपाचें सगळ्या पंच मेंबरांनी सारको गांवचे बाकीचे पंच मंडळ सगळे पंच मंडळी माई बरोबर आसलेले अशी गवाही सरपंचांनी दिल्ली. आमी म्हणटा आमचे 11 पंच मेंबर माई बरोबर आसले. मांद्रान कितल्या पर्सेंट तुमकां मेळ्ळी? माई फूल एक बूथ सोडलो न्ही जाल्यार सगळ्या बुथार माई लीड करता. मागीर एकूच प्रश्न आसा तुमकां प्राधान्य विकासाक कित्याक प्राधान्य दितले आता निवडून आयल्यात तुमी? हांव आतां परत सांगूंक शकता जेन्ना निवडून येता तेन्ना सगळे सांगतात पंचायतीन येवन आमी हे करतले ते करतले ते. हांव एक अशें कॅन्डिडेट उबें आसा जे म्हाका करपाची आवड जेन्ना लोकांनी निर्माण केली म्हाका निवडून जेन्ना लोकांनी दिलें
आवड माझ्या मनात आसा लोकांची सेवा करपाची. लोकांचे खूप प्रयत्न आसा जे हांवें जाणले. हांवें आज 20 वर्सां राजकारण केलां, 20 वर्सां समाजान भोंवला, 20 वर्सां लोकांचे सुख दुःख पळयलां. ते सुद्दां एक खातीर तांकां धीर दिवप हे सुद्दां राजकारण आसा. तेंची सेवा करप हे राजकारणासून खंय तरी मेळटा ही एक संदी आसा. पूण हांव तेतून सांगचें ना की हांव हे करतलें तें करतलें. हांव अवश्य कितें करतलें आनी जेणी म्हाका वोट केला तेंचे हांव सदींच नांव वयर करतलें. आनी जेणी म्हाका म्हाज्या खातीर रात दीस वावरले सगळ्या गांवची सगळे पंच सरपंच मेंबर तेंचे सुद्दां हांव नांव वयर करतलें. हेच्या खातीर हांव झटतलें. हांव तुका हे टायमार सांगचें ना की हांव हें करतलें तें करतलें. कित्याक करपाचें खूब आसता पूण ताका आवड आसूंक जाय. आवड आसली काय खंय तरी निवड जाता. आयज म्हाका आवड आसली म्हणून हांव फुडें सरलें आनी हे हेतून म्हाजी आज निवड जाल्ली आसा. म्हणून तुमकां सगळ्या हांगा आयल्या बद्दल हांव तुमच्या मनात थँक्यू, धन्यवाद, आभारी. धन्यवाद म्हणटा की ह्या गांवांत आयज विश्वास दाखयला आनी खरोखरच तारा माई कित्याक हें तुमकां हांवें पयलींच सांगलेलें. मांद्रे विलेज पंचायतीन जो उदंड प्रतिसाद आनी बाबूसो हडफडकर हेंचें कार्य करपाची जी पद्दत आनी तेंच्यांनी जे घरोघरी लोकांक जे कितें आपल्या कारकिर्दीन जी 20 वर्सां कारकिर्दीत जेन्ना पंचायतीन ते सरपंच माजी सरपंच जावन गेल्यात तेंच्यांनी जे कार्य केल्लें आसा. हांवें खास करून जेन्ना तेंचे नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले तेन्ना हांवें प्रसार माध्यमांतून सांगलेलें की त्यांनी कशें लोकांक खंयच्या रितीन तांकां मदत केली. आयज तेच्याच पावलार पावल दवरून आयज तेंची मिसेस जे उमेदवार आमचे तारा माई हडफडकर त्यांच्यानी नॉमिनेशन फॉर्म केल्लो. हांवें बाबूसो हडफडकर आनी तारा हडफडकर हांकां एक उतर दिल्लें जे तुमचें कार्य आसा आनी जे तुमच्या लोकांक तळागाळांत वचून तुमची जी सेवा आसा ह्या पोस्ट पावतेक हांवाचो संपूर्ण ताका सपोर्ट आसतलो आनी त्या अनुसार हांवें तिका सपोर्ट केला. हांवेनूच न्हू म्हाजी पूर्ण पंचायत आमचो सरपंच तांच्या अध्यक्ष आनी सगळे पंच मेंबर सगळे तेंच्या बरोबर आसात आनी तेंच्यांनी खऱ्या रितीन जो सपोर्ट केल्लो आसा. आनी नो डावट मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार अजित भाई आरोलकर बेस्ट कार्य केलेले आसा. आयज सगळे मोगो पक्षाचे सगळे कार्यकारी मंडळ आसात माईच्या सपोर्टाक आसात. उमेदवार जे वेचणूक जाल्या 2025 माझ्या खातीर हांगा धाव घेतला त्यांच्या सगळ्यांच्या मनापासून आभार मानता. आज तिकीट म्हाका दिली आमचे आदरणीय CM प्रमोद सावंत हेचे आभार मानता. परत MGचे अध्यक्ष ढवळेकर सर हेचे आभार मानता. आणि हे दोन्ही युतीचे तिकीटीचे हांव आज निवडून आयले. हांव सगळ्यांक तुमी हांगा सगळे आयले त्या बरोबर तुमच्या सगळ्यांच्या मनापासून आभार मानता. आणि ज्यांनी म्हाका म्हाज्या बरोबर जे रात्र दीस म्हाज्या वांगडा काम केला म्हाज्या वांगडा भोंवला तेचे सुद्दां मनापासून आभार मानता. भाई कितें सांगूंक सोदता तुमी ह्या विजया संदर्भात? जेन्ना युतीची धर्म आमी पाळ्ळो आनी बाय तारा हडफडकर खातीर
भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आणि आमचे मगो पक्षाचे कार्यकर्ते सगळ्यांनी मिळून काम केले. ह्यो जे आसा पळय विजय जो आसा हो युतीचो आसल्या कारणान जसे नाव घेतले बाय तारा हडफडकर भारतीय जनता पक्षाचे आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि त्याचबरोबर मगोचे अध्यक्ष बाब दीपक ढवळीकर म्हणजे दोगांयची युती. बाब जी दारोलकार मगो पक्षाचो आमदार आसा, त्याचबरोबर हांव दयानंद सोपटे बीजेपीचो खंय तरी एक लिडर आसा. दोगांनी मेळून काम केले. आज विजय सुद्धा भरपूर मतांनी अभिनंदन करता. त्यामुळे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे अभिनंदन करता. भाई आता हरमाला एक सीट कमी मताने गेली, काय खंय कोण कमी पडले असतले? राजकारण जे अशें आसता आता पळय तुमकांय खबर आहा खाली 52 मताच्या फरकान गेली, 52 मतांनी गेली सीट. तुमकांय खबर आहा हेची फाटली कारणां कितें आसूं शकतात ती, म्हणजे आसात ती, आसूं न्ही आसाच ती. पण जीत ही जीत आसता आणि हार ही हार आसता. येस सर, थँक्यू. नमस्कार. सध्या मोर्जे मतदारसंघातल्या मतमोजणीचे काम सुरू झाले आसा आणि पहिल्या रावणा भितर मगोचे उमेदवार तारा हडफडकर हांका 3700 परस चड मतांची आघाडी मेळिल्ली आसा. ज्या पद्धतीने हरमल मतदारसंघात भाजपाक धक्को बसलेलो आसा, तर उलट मोर्जे मतदारसंघातल्यान मगोचे आमदार जीत आरोलकर हांका तारा हडफडकर हांच्या रुपान तारपाचो प्रसंग जाल्लो आसा. हांगासर मगोच्या उमेदवाराची टक्कर दिवपा खातीर गोवा फॉरवर्डचे उमेदवार शिल्पा म्हामल, काँग्रेसचे उमेदवार प्रियंका दाभोलकर, आम आदमी पक्षाचे सुवर्णा हरमलकर असे उमेदवार आशिल्ले. पूण मगोचे तारा हडफडकर हांणी 3700 मतांची आघाडी घेतलेली चित्र. हा दुसरो राऊंड बेगिनाच जातलो. आम्ही तुमका वेळोवेळी माहिती दितले. हांव निवृत्ती शिरोडकर. फक्त 2 महिन्यात आपल्या पेडने लाईव्ह डिजिटल चॅनलला मिळालंय तुमचं प्रेम आणि साथ. आता अजून अपडेट्स, बातम्या आणि धमाल व्हिडिओंसाठी लाईक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. पेडने लाईव्ह, तुमचा आवाज, तुमचं व्यासपीठ. पेडने लाईव्ह.